Hello and welcome back to Life with Pranjal. So आयज आशिल्लो गणेश चतुर्थीचो डे 3. रेडी बी जावन हांव येयलें देवाक पांयां पडोवंक आनी पांयां पडपा येयलें तेन्ना पळयता जाल्यार काका आनी हांगा करतालीं सत्यनारायण पुजाची तयारी. ताच्या मागीर आरती बी जावन आयज आमी सगळीं भयणी फस्टूच जेवपाक बसलीं. हें आशिल्लें आयचें जेवण. दिसपाक जितलें यम्मी दिसता तितलेंच जेवपाक बी यम्मी आशिल्लें. जेवून बी जावन मागीर आमी बसलेलीं हांगा फोन घेवन आनी टायमपास करतालीं आनी खबरो मारतालीं. त्याच्या मागीर हांगा आमी पिली थोडीशी चाय आनी मागीर आसलेली सांजची सत्यनारायणची पुजा. त्याच्या मागीर पुजा सोंपोवन हांगा बसून परत करतालीं टायमपास आनी तेन्ना मागीर जालो जेवपाचो टायम. सो हांगा आयचें रातचें जेवण आसलेलें हें. त्याच्या मागीर जेवण बी जावन आसलें भजन आनी भजन बी जावन मागीर आमी भायर बसलेलीं. तेन्ना ही सगळीं धाकटी भाव भयणां हांगा आमची ती हेल्मेट गेम खेळटालीं आनी एकामेकांक बरीच मारतालीं. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. स्टे ट्यून फॉर गणेश चतुर्थी मिनी व्लॉग 4 and thank you for watching.